नमस्कार येवकार. तर आज आम्ही भेट घेतात सर रामकृष्ण गावडे ज्यांच्यानी मल्लांचे क्रिएटिव्ह असे डिझाईन करून फुल गोंयान आपले नाव केला. नमस्कार, माझे नाव रामकृष्ण गावडे, करमळे केरी हांगासर रावता. आणि सगळ्यात सुरवातीक न्ही म्हणजे एक 10 वर्सां एअरपोर्टार जॉब आसा. मागीर एक 22 वर्सां प्रायवेट जॉब फोंड्यान आसा, तेंडुलकर सिमेंट्सान. आणि जेन्ना हांव एअरपोर्टार आशिल्लो पळय तेन्ना आमी गोंयभर फिरताले. म्हाका एक कॅप्टन मित्तल म्हणून म्हजो बरो फ्रेंड जालो आनी आमी हेलिकॉप्टरान फिरताले. तेन्ना जेन्ना हांवें पळयलें, जेन्ना माड जे आसा न्ही, म्हणजे सगळ्यांत पयलीं म्हाजे तकलेन आशिल्लें ते गोंयान घुसघुशीत जे माड आसा ते आशिल्ले. आनी तेजें कितें तरी करपाक जाय अशें तकलेन सदांच आसतालें. आणि ल्हान आसतनाच्यान आमी कितें करताले न्ही, बारीक बारीक बर्ड्स करप किंवा रोजीस करप किंवा आनी कितें बारीक बारीक फुलां करप, घड्याळ करप, मागीर ताजो सरप करप चुट्टेचो बी अशें. तर हें करतालेच आमी. आनी करता करता एक हें कितें वर्कशॉप बी म्हाजें मागीर 2015च्यान सुरू जालें. म्हणजे जेन्ना म्हाजे चली 8वेक आशिल्लें तेन्ना म्हाज्या सहज तकलेन आयलें की ताका शिकोवचें म्हणून. आणि तेन्ना हांवें हेडमास्टराक वचून मेळ्ळो आमच्या स्वास्थ्य विद्यालयाच्या. आणि ताका म्हणलें की अशें अशें म्हाज्या तकलेन आसा की एकट्याच म्हाज्या भुरग्याक सर शिकोवचे पेक्षा ते एजीच्या सगळ्या भुरग्यांक शिकयचें. म्हणून एक पयलो वर्कशॉप जो आसा तो आमी घेवपाचो थारलो. आनी तो तेणें सांगलें की स्कुलांनी येवचे पेक्षा आपुणूच भुरग्यांक घेवन येता म्हणून. मागीर ते आमच्या घरा आयल्ले आनी 8वेच्या सगळ्या भुरग्यांक आनी थोडे भुरग्यांक हाडले तेणी 7वेच्या बी. आनी तांकां हांवें शिकयल्लें. तो म्हाजो पयलो शाळेंतलो म्हणजे इश्कोलांतलो पयलो वर्कशॉप. आणि सुरवातीक डेकोरेशनान बी नाशिल्लो हांव, डेकोरेशन बिजनसान नाशिल्लोच केन्ना. पूण 2015 नंतर न्ही कशें जालें, हांव जेन्ना हे सगळे वचून वेगवेगळ्या स्कुलांनी मागीर हांवें स्टार्ट केलें ते एजीच्या सगळ्या भुरग्यांक शिकप अशें. कारण त्याच्या पयलीं तुम्ही बेस्टच करताले. तेन्ना बेस्टच करताले. आमच्या घरा कडेन कितें डेकोरेशन चवथीचें आसतालें किंवा दिवाळी आसतली अशें आसतालें. पूण ते खूब अशें हय तशें कांय नाशिल्लें. आनी सुरवातीचें म्हाजें सगळें वर्कशॉपूच आसा. आनी ते शिकयता शिकयता कांय टिचर्स आशिल्ले आमचे किंवा कोण वळखीचे अशे फ्रेंड सर्कलान कोण आशिल्ले तांणी आपलें डेकोरेशन कर अशें सहज सांगलेलें. ते पयलें म्हाजें डेकोरेशन आसा तें मुंजीचें डेकोरेशन आसा. म्हणजे हांवें हांगा ढवळे केल्लें, महेश ढवळीकर सर म्हणून आसा ताचे कडेन, तांच्या घरा कडेन हांवें केल्लें. आनी तांकां तें इतलें आवडलें आनी थंयच्यान मागीर एक एक करून म्हाका डेकोरेशन येवपाक लागलें. पूण तरी सुद्दां कितें मुंजीचेंच करतालो मागीर तेन्ना हांव. आनी थोडीशी केली जाल्यार बारीक बारीक अशें बर्थडेची किंवा हें. पूण जेन्ना तें डेकोरेशन पळयलें आनी थोडी एक एक कशें डेकोरेशन बारीक बारीक सुद्दां करीत गेलो. आनी लग्नाची सुरू जाली मागीर. कोणे कोणे लग्नाची दिवपाक सुरू केली. मागीर हळडीची बी मागीर एक्चुली बेज आसता ती हळडीची करून व्हडलें डेकोरेशनाक वता. पूण म्हाजें लग्नाची जी डेकोरेशन आसा तें लोकांनी भरपूर एप्रिशिएट केलें. कारण विधी मंडप जो आसा तो इतलो सुंदर दिसता, तेजो ग्रीन आसता तेन्ना. परत आमी तेजो बॅकड्रॉप करता तो खूब बरो दिसता. कमीत कमी फुलां वापरून तो केल्लो होता. परत तेजो सेल्फी पॉयंट जो आसा किंवा एंट्रन्स म्हाजी भरपूर फेमस जाली. वेगवेगळ्या गोमंतक टीव्हीन म्हाजो वर्कशॉप बी सगळो रेकॉर्ड केल्लो. आनी त्या वेळाचेर तांकां जी डेकोरेशन म्हणजे एंट्रन्स म्हाजे पळयलें न्ही, ताणें सगळ्यांनी एंट्रन्स म्हाका करपाक दिलें. सो खंयचो इव्हेंट जर आसलो जाल्यार मागीर एंट्रन्स म्हाका अशें जालें. आनी मागीर जेन्ना G20चे जेन्ना हांगासर सुरू जाले सगळे कार्यक्रम, तातूंत भितर ताज्यान तेंगे सगळे म्हाका दिले तिनूय कडेन. जेल कॉम्प्लेक्स, मागीर सिदादी गोवा कडेन आनी ITC इंटरनॅशनल ताज थंय केलें न्ही. तेन्ना मागीर आनीक पब्लिसिटी परत खूब डिमांड आयलो. आनी TEDx इव्हेंटाक म्हाका ताणें करपाक दिल्लें. इंटरनॅशनल इव्हेंट जो आसा तो कला अकादेमीन जाता थंय. आनी थंय ते फॉरेनर्स बी इतले उमेदीन, म्हणजे म्हाजी जी करपाची स्टायल आसा ती सहज करता हांव. हेट बी एक 10 मिनटांनी 8-10 मिनटांनी फ्रूट बास्केट तयार जाता. 8-10 मिनटांनी म्हणजे सगळे आयटम्स तशेंच आसा, 5 आसा. सो हांव जे पद्दतीन हांव करता तेच पद्दतीन हांव स्टुडंट्साकय वेगवेगळ्या कॉलेजींनी किंवा स्कुलाचे भुरग्यांक शिकयता. पूण सुरवातीक हांव फक्त मल्ल शिकयतालो. तेन्ना भुरग्यांनी खूब इंट्रस्ट दाखोवना. तेच्या नंतर हांवें हेट जे गोवा जलयात्रा तुमकां म्हणलें की गोवा जलयात्रा आमी वताले तेन्ना डॉक्टर दत्ताराम देसाय जो आसा तो तेन्ना अशें चुडात पडले जाल्यार घेवप तें हातीन आनी सहज वचप. चलता चलता वाटेर आमी चलताले तेन्ना खूब चलप आसतालें. त्या टायमार हांव तें करतालो चलता चलता. मागीर तें मोडकेतूच कितें जातालें सुरवातीचें तें हेट दोतोर दत्ताराम देसाय तशेंच घालतालो. मागीर ते दोतोर घालता म्हणून इम्प्रूव करप अशे पद्दतीन मागीर तें सगळें इम्प्रूव जालें. आनी आतां जे म्हणजे तुमी जर पळयत डेकोरेशन जाल्यार सगळें म्हणजे अशें सहज जाता, तें क्लीन जाता म्हणटा लोक सगळें.
पण जे जाता ते सहज जाता. आणि हांव जेन्ना योगा शिकतालो किंवा शिकोवपाक वयतालो तेन्ना कितें वाटेर म्हाका मेळ्ळें बारीकशें थोडे जाल्यार हांव घेवन वतालो. मागीर ते योगा करता करता दोळे बंद करता, कांय आयटम्स हांव दोळे बंद करूं शकता, करून करपाक. आणि आता तुम्ही जे डेकोरेशन करता दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्याचेर ते तुम्ही एकटेच करता काय तुमचे कडेन कोण आसता? माझे चली आफ्टर ग्रॅज्युएशन म्हाका हेल्प करता. आता ते ग्रॅज्युएशन तेजे जाल्या उपरांत प्रायव्हेट जॉब करता आणि जॉबूय ताणें प्रायव्हेटूच जाल्ला. आणि ते तुम्ही दोगांच करता? हय, माझी बायल थोडीशी मल्लां बी करपाक तिका येता, पण डेकोरेटिव्ह आयटम आमी दोगांच करता. मागीर नवीन कितें करूंक जाय मागीर हांव सुरू करता आणि मागीर ते करता म्हजे चलयेन. आणि आता तुम्ही जे वर्कशॉप्स घेता ते फुल गोंयान चालू आसा तुमचे काय गोंया भायर हांवें चड करूं ना. एकदांच बॉम्बे गेल्लो हांव, तेन्ना सीवूड ते जाल्ले. नाल्यार फुल गोंयभर चालू? सगळें गोंयभर आसता डिमांड, भरपूर आपयता. पूण ते म्हाजें कशें जाता ट्रॅव्हलिंगाक टायम वेस्ट करचे पेक्षा हांगासर हांव फ्री उरत ना. सो मॅक्झिमम हांव हांगासरल्या भुरग्यांक पयलीं शिकोवंक सोदता. कारण आमच्या गोंयान भितर इतले माड आसा आणि सुट्टा अशीच वाट लायता. गोंय म्हटल्यार माड. एक म्हणल्यार असं माडा वयले तुडत पडले की आमी जर कितें तयार केलें तेजो आयटम जाल्यार बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट जाता ते परत. आणि निसर्ग आमकां निमाणें कितें आसा, निसर्ग आमकां जर सांबाळूंक जाय जाल्यार आतां आमी पळयता प्रत्येक कडेन जर वचत जाल्यार माड लोक कापपाक लागल्या. आणि कापपाची वेगवेगळी कारणां आमी जेन्ना वयता तेंचे कडेन उलयता तेन्ना कळटा. आणि तातूंत भितर आमी जर पळयत जाल्यार आतां जर पळयत जाल्यार तुमी 70 वचत जाल्यार खेती ते सगळें आडसरांच आसतना ते उडयता. म्हणजे नाल्लच तांकां मेळना, म्हणजे नाल्ल मेळना म्हणून ते कॅर घेयना. पण हांवें तांकां कितें सांगलें की तुमकां नाल्ल जरी मेळना जाल्यार चुडटाचो उपेग करा. आनी चुडटां कांय करना न्ही ते खेती. सो आतां तांकां सांगलें चुडटांक लागून सांबाळा माड सद्या, कारण गांवांत इको फ्रेंडली जाता न्ही. इको फ्रेंडली जाता. आणि थर्माकोल किंवा प्लास्टीक पासून भुरग्यांक पयस करपा खातीरचें हें सगळें आसा. आणि आता जे तुम्ही वर्कशॉप घेता तितून जी भुरगीं येता तुमचे कडेन शिकपाक ती रोखडीच शिकता म्हणल्यार तुम्ही पयलीं कितें शिकयता बेगीन शिकपाक? हांवें म्हाजी स्टडी आसा ते प्रमाण आठवेची भुरगीं खूब बरीं करता. आणि हांवें सुरवातीच केल्लें आठवेच्या भुरग्यांतल्यान. आणि आतां जर पळयत जाल्यार कारण कॉलेजीन पावतकीर मातशें वेगळे तरेचें आसता, कारण त्या फिल्डान वयतले ते इंट्रस्ट येता. पूण तो वेगळ्या वेगळ्या फिल्डान वता न्ही मागीर. पूण रोखडीच शिकता? शिकता रोखडीच शिकता. आतां तरी हांवें पयर जे वर्कशॉप आतां 5-5 दिसाचे वर्कशॉप जाल्ले तातूंत भितर हांवें शिकयल्ली ती सगळ्यो महिला ज्यो आसा न्ही त्यो करताल्यो. आणि आता एक दोन करिना. आतां 15 जाण आसा जाल्यार तितूंतले 1-2 मातशें करपाक कमी आसा, मागीर तेंचे कडल्यान करून घे म्हणटा हांव. म्हाज्या टायम करता. पूण आणि हे शिकपाक लागून असो कितलो टाइम लागता म्हणल्यार एका भुरग्याक? शिकपाक म्हणजे आतां आमी आतांचे जे वर्कशॉप जी म्हाजी 5-5 दिसाची जाली 70 भितर पंचायत लेवलाचेर, ते पंचायतीचे म्हणजे ती वर्कशॉप जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता 5 दिसांनी सादारणशी करपाक शकता ती. पूण मागीर ताणें प्रॅक्टीस करपाक जाय. आणि हांवें सांगलां तांकां की इवन वर्कशॉप जालें म्हणून तुमी विसरपाची गरज ना. तुमी परत एकदां म्हाका फोन करपाक जाता किंवा केन्ना मेळटा तेन्ना तुका स्क्रीन दाखोवपाक शकता हांव. आणि कितें टूल्स किंवा नवे टेक्निक्स कितें आतां करपाक? टूल्स म्हणजे कितें फक्त एक कटर लागता आणि सुरी लागतली. याचे दोनच लागता आमकां नॉर्मली. आणि extra काय लागना? आणि काय लागना. तितूनच व्हडले व्हडले डेकोरेशन जाता म्हणजे. तितूनच जाता व्हडले डेकोरेशन. आणि आता तुम्ही जितले डेकोरेशन केले कितले केले आसतले अंदाज? आता 2015 नंतरची सगळी डेकोरेशन आसा ती मोठी मोठी. सो तसे 400-500 वयर तरी मोठे डेकोरेशन. बारीक बारीक खूप आसता. म्हणजे हे जे आता दिवाळेक कितें कंदील आसतले, आकाश कंदील आसतले, किंवा चवथीक वेगवेगळ्या जाग्यांनी वचून करता हांव डेकोरेशन. पूण हांवें 5 केल्ले टोटल ऑल गोवा. तातूंत भितर एक हांवें मेर्शे केल्ले, दुसरें आसा ते काकोडा केल्लें. आणि हांगासर रेग्युलर म्हाजे आसता ते भूषण भावेच्या घरा कडेन प्रत्येक वर्सा तो म्हाका दिता. सो तेच्या घरा कडेन आणि आमच्या घरा कडेन आनी एक हांगासर लागीं केल्लें. सो सादारण 5-6 तरी म्हाजे रेग्युलर आसता. ह्या वर्सा हांवें केल्लें तें एक आसा तें बिचोले सार्वजनीक. ताका आमकां स्टेट लेवलाचेर 5वे प्रायज मेळ्ळा आर्ट एंड कल्चर. आणि तें एकट्यानच केल्लें हांवें सगळें 1 मंथ म्हणजे हांवें 15 दीस केल्लो हांव तें. म्हणजे कितें थीम आशिल्ली? हय, संपूर्ण कशें आसा न्ही तेणी 2 केल्ले. एक तर ताणें ते हेजे धरलेले म्हणजे हेजे कोण्याचे बांबू वापरपाचो म्हणून. सो मागीर ते येलो बांबू बी घेवन आमी केल्ले थोडेशे. आणि अमरला अशें कॉम्बिनेशन करून केल्लें आमी तें. इको फ्रेंडली डेकोरेशन अशेंच केल्लें तें. आणि भरपूर गर्दी जाताली ते पळोवपाक अशें सांगताले ते म्हाका. म्हणजे वर्सा पेक्षा ह्या वर्सा खूब लोक आयले. त्याच्या नंतर दुसरें डेकोरेशन केलें सार्वजनीक हांवें ह्या वर्सा तें तिस्कार
ते तेच गावतले. हय ते कमिटी मेंबर सांगताले की खूब लोक ते मुद्दम पळोवपाक येताले. आणि तिसरे आसा ते आमच्या घरा कडेन आनी भुशण भावेच्या घरा कडेन. आणि एक 5 डेकोरेशन टोटल हांवें केल्ली. आणि तुमकां हितूंतले एक डेकोरेशन सपोज करतले जाल्यार तुमकां कितलो टायम लागता, म्हळ्यार कितले दिसांनी कंप्लीट जाता decoration? टायमींग म्हणल्यार कशें आसा न्ही, डेकोरेशन तुमी ग्रीन जर जाय जाल्यार आमकां शॉर्ट टायमान करचें पडटा. आमी 3 दिसाचो 4 दिसाचो गॅप घेता एक्चुली. 4 दीस पयलीं चुडाक काडलें वयता, मागीर विणपाक आमकां 2 दीस मेळटा आनी 1 दीस लावपाक. 4 दिसां भितर लागलो जाल्यार तो सेट ग्रीन मेळटा, नाजाल्यार मागीर ड्राय मेळटलो. तितले शॉर्ट टायमान करचें पडटा सगळें. हा, म्हळ्यार ग्रीन उरतले जाल्यार शॉर्ट टायमान करचें हय, पडटा. शॉर्ट टायमान केलें जाल्यार तुम्ही सार्वजनिक म्हटले ते मागीर 11 दीस आसता, मागीर 9 दीस आसता, उरता. ते तांकां हांवें सांगलेलें की अशें मागीर तें ड्राय जाता म्हणून. सो कितें केलें ते आमी सुरवातीक हांवें तुमकां सांगलें की हांवें 15 दीस घेतले ते करपाक. तर मागीर ते ड्राय जालें. ड्राय जाल्या उपरांत ताका वॉर्निश मारली. मेजर पार्ट जो आसा तो बेज जी आसा ती आमी सगळी वॉर्निश मारली तांकां. बांबूक मारली आनी मल्लांक मारली सुकल्या उपरांत. ग्रीन आसतना मारून काय उपयोग जायना. चड टायम लागना करपाक, 4 दिसां भितर जाता. आनी मागीरचे जे आसा ते आमी ताका लास्ट मिनीट जे आसा ते आमी सगळे डेकोरेटीव आयटम लायता. म्हणजे बेज जी आसा ती पयलीं वॉर्निश मारून दवरली आनी लास्ट मिनीट मागीर सगळे ग्रीन आयटम्स सगळे लायता डेकोरेटीव. जे आता तुम्ही यूज करता मल्ला बी, तितून कितें फाटल्यान ट्रेडिशन कितें आसा काय? ट्रेडिशन म्हणजे मेन आमी फोकस करता ते इको फ्रेंडली जावचें. कारण कशें आसा जेन्ना निसर्गान तें वयता तेन्ना ताका लागून हांव केमिकल कांय प्रोसेस करना ताका. जशें आसा तशें लावपाचें आनी मागीर तें निसर्गान कंपोस्ट जावपाचें, सारें जावपाक जाय. सो सगळ्यान मेन म्हणल्यार कितें आसा की आमचे प्लास्टीक आनी थर्मोकोल जे जमनीन वयता ते कित्येक वर्सां ते डिस्ट्रॉय जायना, ते थंयच उरता आनी मागीर ती झाडां जायना. किंवा उदकांतल्यान गेले, उदकान खंय पडले जाल्यार परत आमच्या शरिरान वता ते आनी कॅन्सर सारके रोग बी अशे सगळे. आणि ग्लोबल वॉर्मिंगाचेर आमी जेन्ना उलयता तेन्ना फक्त उलोवन जायना न्ही, कितें तरी आमी करचें पडटा. अल्टरनेटीव दिवपाक जाय. ताका लागून ते सगळे आमी फोंडेकार म्हणून ग्रूप आशिल्लो आनी तेजे मार्फत आमी वेगवेगळे हे घेताले, मिटिंग्स घेताले. मागीर तांकां वचून मेळटाले शॉपवाल्यांक इको फ्रेंडली बॅग शॉप. मागीर ते नुस्तेकार बी अशें न्ही, तांकां आमी पानां सुद्दां व्हरून दिल्या. ते पयलीं ते जे पानां आसताले पळय, आता नांव सगळे पगड येना ते. सो ते सगळे न्ही आमी व्हरून ते हांकां नुस्तेकारांक बी दिताले. आनी पिशव्यो बी आमी तांकां कपड्याच्यो शिवून दिवप अशें. पण हे करता करता सगळें न्ही आमी उलयचे पेक्षा कितें तरी केल्लें बरें. म्हणटकीर आमी ते ताका लागून सगळ्यान पयलीं आमी जी 3,500 प्लांट्स लायली ती आमी ओटी डोंगर बोरी हांगासर लायली. आनी वेगवेगळे NGOs घेवन हय सुरवातीक. आनी तेच्या नंतर हे डेकोरेशन बी सगळें ताका लागून हांव सांगता सगळ्यान पयलीं की प्लांटेशन पयलीं करपाक जाय. आमकां जर पानां जाय झाडां लावची पडटलीं. आता तुम्ही जी इतले डेकोरेशन्स करता किंवा आनी म्हणल्यार मल्लांचे कितें क्राफ्ट्स करता जाल्यार तुमकां अशें येयला की हें मातशें चड डिफिकल्ट आसा करपाक? म्हाका डिफिकल्ट कांय येना, कारण हांव सहज करूं शकता खंयची गजाल. मुग्धा गांवकार जेन्ना आमच्या घरा कडेन येयले तेन्ना ते म्हणटाले की आपल्याक तानपुरा करून जाय म्हणून सांगलें ताणें. हांवें केन्ना करूच नाशिल्लो लायफान तो हांवें एक मातशें करपाक थोडोसो टायम लागत, पूण मागीर हांव आतां करूंक लायत जाल्यार हांव तसो करपाक शकता रोखडो फास्ट. मागीर तो हांवें ताका तानपुरा करून दिल्लो. मागीर ताणें ताजो हजबंड जो आसा तो सूर्य नमस्कार बी घालता, म्हणजे ताणें सूर्य सांगलेलो एक. मागीर ते साखरपुड्याक तांचे लावपाक लागून ताणें ते आयटम सुरवातीक म्हजे कडेन करून घेतलेले ते, आनी परत ताणें लग्नाकूय लायले ते. आनी तेजें सगळें डेकोरेशन जें आसा तें ताणें म्हाका करपाक दिल्लें हेजें इको फ्रेंडली जें आसा. पण तुमकां अशें अजून काय सामकें डिफिकल्ट अशें काय येवना? ना, कॉलेजीची भुरगीं आतां चडशीं जाणां तांकां फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनाक तांचे ड्रेस बी तुमकां धाडटा, शेअर करता आमकां फोटो हांव मागीर. तांचे ड्रेस करपाक बी वेगवेगळे पॅटर्न्स हांवें केले. तातूंत भितर चप्पल करपाक जाता, तेजे घड्याळ करपाक जाता, तेजे कानाक घालपाक कुंडलो करपाक जाता, मागीर गळ्यान घालपाक माळ बी अशें कितें करपाक जाता. मागीर हेर तर तांकां तेका मॅच जाता तसलें दिता हांव. परत वेगवेगळे ड्रेसीस तांकां ते स्कर्ट आसतले किंवा ब्लावज बी अशें कितें दिता. तुम्ही जे वर्कशॉप्स घेता तितून जी भुरगीं येता ती मोस्टली मिस्टेक कितें करतात जी करपाक जायना? इझी आसता बट मिस्टेक करता न्ही शिकता तेन्ना? मिस्टेक अशें म्हणजे पेक्षा कितें जाता न्ही, आमी तांकां केन्ना हातीनच दिवना न्ही. सुरवात आसा ती आतां तांकां आमी दिता ते मोबायल. इवन हांव म्हणटा की मोबायल हांव जेन्ना म्हजे
जनरल बॉडी उलयतलो किंवा खंय स्कुलान उलयचें पडलें जाल्यार हांव पयलीं मोबायल जर भुरग्याच्या हातींतल्यान आमी पयस करतलो जाल्यार अशें बारीक बारीक गजाली पळयता. आतां फक्त माडाची चुट्टां तशें न्ही, बाकीच्या पानांची वेगवेगळे झाडाची पानां आसा, केळीची पानां आसतलीं जावं कितें अशें सुद्दां अशें हातीन पडलें काय कितें तरी करूंक जाय. आमच्या आतां पयलींच्यान सुरवातीच्यान ल्हानपणाच्यान कितें तरी हातीन पान येतलें ताजें कितें तरी करप, कितें तरी. आतां हेजें आमकां इवन पणसाचें एक पान मेळ्ळें जाल्यार ताजें कितें तरी करपाक जाय. हय. ताजे पयलीं ते फकत चालू केल्या शिवाय जावपाना. हय. सो तें आमच्या हातीन येतालें. आयज आमी भुरग्याच्या हातीन दिता तो मोबायल आनी तेतूंतल्यान रेडिएशन येता, मागीर तातूंत सगळें तांचे बोटाक तितूनच उरता. न्ही आनी फूल हात यूज करता ती. मातशें बोट लावपाचें आसता त्या जाग्यार तांकां आमी सारकें शिकयना आनी सामकें ल्हान आसतना ते सामकें डेंजर. सगळें आतां प्रूव जालां न्ही, रेडिएशन जाता तातूंतल्यान. सो हें असलें जर तांकां कितें तरी दिलें जाल्यार ते ताचे पासून कितें कितें करूंक शकता. हांव इवन ल्हान भुरग्यां खातीर सुद्दां हांवें म्हजें वर्कशॉप डिझायन केलें. तातूंत भितर हांव तांकां वॉश करपाक शिकयतलो, मागीर तांकां हांव स्नेक करपाक शिकयता, मागीर रोजीस करपाक शिकयता, 2-2 मिनटांचे आयटम आसा सगळे. मागीर बर्ड्स करपाक शिकयता. म्हणल्यार एकदां चालू जाता की ती मागीर करतली. करतलीच न्ही, करतली. कारण तशें मिस्टेक म्हणजे पेक्षा आमीच तांकां जर आमी घेवन ताका लागून ते आमी आमकां आमच्या जाणट्यांनी जो निसर्ग दिला तो आमी परत सांबाळून दवरूंक जाय आनी भुरग्यां कडेन सोंपोवंक जाय. अशें वयता आसतना कोयर करून वचप ना अशें. आनी तुमकां त्या वर्कशॉपांतल्यान रिस्पॉन्स कितें मेळटा? म्हणल्यार बरें. बरो. आनी पयर सुद्दां ते आमी जे 2 वर्कशॉपात आत्तां जे जाले लेटेस्ट म्हणजे 5-5 दिसाचे, तातूंत भितर ताणें 3 फस्तां आशिल्ल्यो वांगडा, ज्यो म्हाका म्हाजें पेमेंट बी ते करताले. सो तातूंत भितर पर्सिस्टंट कंपनी आसा, मागीर जे आसा ते बाये संस्थम आसा ते, आनी दुसरें आसा ते पूर्ण फावंडेशन म्हणून हांगासरली पुणेची संस्था आसा. ते 3 एकठांय येवन ते सगळे ऑर्गनायज करताले. कारण तांकां आतां चुट्टां अवेलेबल करप, तांचे कडेन संपर्कान रावप, तांकां ते टायमार सगळें अवेलेबल करप ते सगळें सगळे जबाबदारी ते घेताले. बरो रिस्पॉन्स. आनी त्या लोकांनी जे पद्दतीन सांगलें की म्हाका तर जेन्ना मल्लाचो विशय सुद्दां आयलो तेन्ना मल्लां तर सगळ्याक आसतालीं न्ही, म्हणटकीर सगळ्यांक येता आसतलीं अशें म्हणलें जाल्यार तांकां म्हणटा ते मल्लां विणपाक येता पूण गांठी मारपाक येना अशें प्रॉब्लम आशिल्लो. आनी हे 1 आनी 2 वर्सांनी 30 वर्सांच्यान ते करपाक जाणा मल्लां, पूण गांठी मारपाक शिकोना किंवा कोणीच शिकोना. सो ते एक हांव कंप्लीट करता तेंचे मल्लां, आनी तातूंतल्यान थोडोसो इन्कम येवपाक शकता. कारण ते मल्ल जे आसा ते आमी इवन पडलेले चुट्टाचे करपाक शकता, ड्राय जाल्ले चुट्टाचे सुद्दां. अशे तुमचे डिझायन्स पयलीं करून दवरता घरान काय वचून करता? सगळे लास्ट मिनिट. लास्ट मिनिट नाजाल्यार ग्रीन मेळचेच ना. ग्रीन मेळपाना तर सगळे थंय वचून करता घरा कडल्यान. इव्हेंटा खातीरच आसता ते. आतां एक लग्न जालें की ते परत आनी यूज जायना. यूज जायना. प्रत्येक फावट चुट्टां अवेलेबल करप आनी ते सगळें आसता. सहज जाता. पूण म्हाका 2015च्यान आज पर्यंत हांवें जे कितें डेकोरेशन्स केलें तातूंत म्हाका केन्ना कमी पडूना पानां. आनी माड तुका सांगलें न्ही गोंयान भितर इतले आसा, आमी उपयोग करता. गोंय म्हटल्यारूच माड. आनी आमी जर पयलीं कशें आशिल्लें जेन्ना पाडेली चडटालो माडाचेर तेन्ना फक्त नाल्ल काडून देंवनाशिल्लो. माडार चडप ताणें निवळ करप माड म्हणून आसतालो. तातूंत भितर ते किश्णोर पोय जी आसा ती सुकलेली काडून उडयताले. आनी जे सकयल्लीं जी चुट्टां आसा जे सुकचे पयलींच ते कापताले ते. मागीर कितें जाता जेन्ना सुकतकीर ताचेर इन्फेक्शन जावपाक सुरू जाता आनी ते मागीर बऱ्या चुट्टांचेर येता. आनी माडाचे आतां जर चुट्टां पळयत जाल्यार तुमकां निवळ दिसना. म्हणून हांवें जे माडाची चुट्टां काडले आसतले पळय न्ही त्या माडाची केन्ना चुट्टां अशी पिड्ड्यार जाल्ली दिसली ना. आनी आतां फार्मराक खबरच आसना की माड आपल्याचो मरपाचो जालो म्हणून. एकदां ते ताका भोंवरो लागलो न्ही जाल्यार ताका खबरच आसना. पूण पयलीं जेन्ना तो कवळान झडटालो तेन्ना फर्स्ट स्टेजीचेर ताका कळटालें आनी ताका उपाय करूंक शकतालो तो. आतां पडटा तेन्ना कळटा. अशे पद्दतीचे फार्मर जाले. कारण फार्मर सुद्दां स्वता चडपी कोण ना न्ही. आणि ग्रीन मल्लां वापरता पळय तेजे वाटेची सुकलेली मल्लां आसता तेंचोय कितें वापर जाता? तेंचो तेच तुमकां सांगलें न्ही मल्लां जी आसा न्ही मल्लाचे हांवें तुमकां सांगलें ते प्रकार वेगवेगळे आसता. तातूंत भितर एक प्रकार जो आसा तो आमकां माटोव घालपाक आमी वापरता. लग्नाचे माटोव आसा ते हळदीक आसतले. आतां लग्न घरा कडेन जायना. एक्चुली अपेक्षीत आसा की घरा कडेन करचें लोकांनी. ते घरांनी जागा आसा. हांवें एकदां हांगासर गेल्ले वांते गेल्लो आनी म्हाज्या मेवण्याची चली ताचें लग्न. आनी तांची परिस्थिती खूब बरी नाशिल्ली तरी सुद्दां ते खंय तरी हॉलान वचून लग्न करपाचें अशें थारल्यानी गेलें. हांवें म्हणलें सगळें तुमची तयारी आसा? हय केल्या कशी तरी केल्या तयारी. सो हांवें कितें म्हणलें तुमची इतली जागा आसा हॉलान वचनाका न्ही. पयलीं व्हंकलकाराच्याच घरा कडेन लग्न जातालें तशें म्हणलें करुया न्ही.
कोण करतलो हांवें म्हणलें स्टार्ट करूया. मागीर निमाणें तिणेच केलें सगळें. हांवें फक्त दाखयलां तांकां कशें करप तें. तेंच्यांनीच केले. ताणेंच केलें आनी इतली बरी स्टेज घातली थंय. स्टेज घातली, माटो घातलो आनी हॉला पेक्षा बरें आमी थंय वातावरण निर्माण केलें. 15 दीस लोक पळोवपाक येतात. मल्लांचेच हय, मल्लाचें फूल. मल्लाचें आनी इतलें सुंदर दिसता ते हॉल बी तो पळोवपाक न्ही. लोक पळोवपाक येता म्हणून अशें जावपा जाय एक्चुली. हॉलांनी बेश्टेच धांवता, लाख लाख रुपया आमी हॉलान दिता, गरज नासतना. आनी हेतून भितर न्ही तुमी जर थोडेशे सकाळी फुडें जर उदकाचो हे मारलो न्ही, फवारो मारलो न्ही ताजेर, जाल्यार ते जाता परत. परत ते फ्रेश फ्रेश कशें जाता आनी परत फूल उरता दिसभर. तातूंत त्रास जायना ताका. इतलें आनी गरमी जावपा ना. जावपा ना, कांयच जायना. आनी तुमकां म्हणल्यार कितें दिसता ह्या हितून लोकांनी फुडें सरपाक जाय, म्हणल्यार शिकोन कितें तरी हितूंतल्यान बिझनस कितें करपाक? करपाक जाता न्ही. आतां पळय आमी थोडे ट्युरिस्ट प्लेसीस, आतां हांव चडशे आतां म्हणजे वर्कशॉप जे बीच सायडीक जाता पळय न्ही, तांकां हांव हेड शिकयता. एक हेड सुद्दां तांकां इन्कम दिवपाक शकता. कारण आमी करपाक लागता 10 मिनटां, पण ते 200-250 रुपयांनी ते सेल करता. आनी तांकां तें शिकयलां म्हणून हांव कितें करता, जे लोकल लेवलाक तांकां तेजो उपयोग कितें जावपाक शकता अशेंच आयटम तांकां शिकयता. अशें आसा सगळें. आनी बिझनसान म्हणजे तुका सांगता न्ही, हांव आतां करता तें म्हाका गोंयभर फिरून करचें पडटा. कित्याक इन्कम मेळटा तें जालेंच, पूण सगळ्याक पावचें म्हणून हांव करता तें सगळें. पूण अपेक्षीत आसा की लोकल लेवलाचेर सगळें जावंक जाय. कारण आतां ज्या वाड्यान लग्न आसा त्या वाड्यांचे जर लोकांनी केलें जाल्यार ते म्हारग म्हणजे चड रेटी ताका म्हणजे चड खर्च करचे पडचे ना. आनी कमी खर्चान जावपाक शकता. पयलीं जर तशें करताले न्ही, एकामेकागेर वचून अशें माटो घालताले. कारण सगळ्यांक मल्लां मेळपाक येतालीं, माटो घालपाक येतालो. आयज ती परिस्थिती ना. आयज कोण तरी लेबर घेता आमी आनी तांकां पगारान म्हणजे त्या हिशोबान आमी सगळें ते परवडना आनी ते सगळें म्हणटा. आनी सगळे पड्डे ते आमी परत म्हणजे निमाणें कशें आसा, पळोवन पळोवन वाज येता न्ही, तेच पळोवन पळोवन. सो वेगळें कितें तरी प्रत्येक फावट जर पळोवपाक मेळ्ळें जाल्यार लोकांकय तातूंतल्यान आनंद. म्हणजे आमी आतां म्हाजें इवन डेकोरेशन हांव करता आसतना विचार करता की एका लग्नाक जाला तशें जर हांवें दुसऱ्या लग्नाक केलें जाल्यार ताका व्हॅल्यू उरता. सो प्रत्येक फावट कितें ना कितें वेगळें वेगळें. दिवप. आता तुम्ही म्हटले की तुमकां तुमचे कडेन रोखडे जाता, आतां तुमकां संवय जाल्या करपाक. तुम्ही आमकां मातशें कितें हेल्प किंवा कितें करून दाखोवपाक शकता? दाखोवपाक शकता. कारण कशें आसा न्ही, आमी वेगवेगळे हातून भितर पळय आतां 2 मिनटांनी आमी आत्तां मटेरियल कितें आसा, हांवें एक बेश्टें हाडलेलें न्ही, जे कशें आसा न्ही, तशें रिंग केलें न्ही, हे बी करपाक हांव सगळें म्हणजे आमी कशी रिंग तयार करपाची. आतां हॅट जर करतलो जाल्यार अशीच रिंग करपाची आसता. आनी परत ते फ्रूट बास्केट जर आमी करतले जाल्यार अशीच रिंग करपाची आसता. तो जशी सायज जाय त्या प्रमाण करता. नॉर्मली कशें आसा, एक आतां जे म्हाजे 5 स्टारान बी वता पळय न्ही, 200-250 बी अशें आसता रे ऑर्डर. पण तातूंत भितर कशें आसता, तांकां सायज दिता ते वयर जे डायमिटर आसा पळय न्ही, ती दिता म्हाका, आनी त्या प्रमाण मागीर ती सायज करपाची. ते हायट जर वाडयतलो जाल्यार कशें करपाचें दाखयता. हे जर आमी पळयलें जाल्यार ही 1 नंबर चुट्टी जर आमी धरली, आतां आमी हांगाच्यान जर विविंग केलें जाल्यार हें स्ट्रेट येतलें. हांगाच्यान 2 सोडले जाल्यार मातशें कर्व जातलें. 3 सोडले जाल्यार आनीक मातशें कर्व जातलें. म्हणजे सादारण कशें जाता न्ही, 1 नंबर हांवें धरली, 1, 2, 3 सोडलें जाल्यार 1, 2, 3 आनी 4 तशें जर हांवें केलें जाल्यार पळयात कशें जाता. आतां 1, 2, 3 4च्या जाग्यार हांवें 5 केलें जाल्यार ताका हायट मातशी चड येतली. झिगझॅग व्हरप. हय, हे असं ते सगळें. आनी हेच पद्दतीन जे स्पिडीन हांव करता न्ही, तेच इजी करून दिता हांव. ते शिकयता आसतना सुद्दां ते अशे पद्दतीन आमी करपाक शकता. एकच स्टेप अशी रिपीट करत जर गेले, फ्रूट बास्केट किंवा खंयचे आतां डेकोरेटीव आयटम जर जे आसा पळय न्ही, ते सुद्दां आमी करता आसतना अशाच पद्दतीचे वेगवेगळे सर्कल्स सायजीन वेगवेगळी सायज आसतली, वेगवेगळ्या विविंग पॅटर्न आसतलो तातूंत भितर. म्हणजे बेजीक जे 7 प्रकार हांव सांगता मल्लां भितर, ते जर ताणें शिकले जाल्यार हे सगळे आयटम्स जे आसा ते इजिली करूंक शकता. तुम्ही कितें करता?
हे आमी आतां फ्रूट बास्केट जशें आमी फ्रुट्स घालपाक गेस्टांक बी दिवपाक खातीर जे करता ते आमी फ्रूट बास्केट अशे पद्दतीन तयार करपाक शकता. गव्हर्नर जेन्ना मृदुला सिन्हा जेन्ना आशिल्ली तेन्ना तिका कितले एप्रिशिएट केल्ले तांणी अशें. आतां हे सगळे तुमी जर पळयत जाल्यार 2 चुट्टे मदीं सगळ्याक अशे तशे भायर आयले पळय तशें. हय. आतां फक्त अशें जर ओडले जाल्यार लक्षांत येतलें तुमकां. अशें थोडेशे टच दिलेले तेका. त्याचे सारके येवपाक जाय. आनीक मातशें जाय जाल्यार टायट करपाक जाय. हे सगळे न्ही एक 8-10 मिनटांनी केले जाल्यार तुका डेकोरेशन्स बी करपाक शकता फास्ट. तेका टायम लागलो जाल्यार ते शॉर्ट टायमान करपाक जाय. कारण हॉल मेळटा 7 7:30 बी अशें हॉल मेळटा. कारण पयल्या दिसाचो इव्हेंट काबार जाल्या उपरांत तुमकां मेळटा न्ही. मेळटा. हय. सो ते तितल्या टायमा भितर जावपाक जाय जाल्यार मागीर अशे पद्दतीन जावपाक जाय. ही जाली आमची सायड. आता ही डायमीटर कितें सांगता ते प्रमाण करता आमी ती. आनी मागीर परत तेजी बेज व्हडली जाय जाल्यार व्हडली. व्हडली जाय जाल्यार व्हडली करपाक जाता. तेजे आसा ते आमी बॉटम तेजे आसा ती तेच चुट्टे वापरून बॉटम करपाची. हे फक्त एक आयटमच फास्ट करून जाय न्ही. सगळे जे आसा न्हू जितले डेकोरेटीव आयटम करता ते हे स्पिडीन जावपाक जाय जाल्यार ते जाल्यारूच टायमार जावपाक. टायमार तुवें डेकोरेशन दिवपाक. हे सगळे स्टेप बाय स्टेप शिकयता हांव. एक करून स्टेप. पयलीं तांकां सर्कल करपाक शिकोवप. मागीर ताजे कितले चुट्टे घेवपाक जाय ते सगळे हे आसता तेका शिकयता. टोटल तांकां बेज सारकी केली न्ही. आतां हे एक 2-4 आयटम जर शिकले न्ही ते जाल्यार मागीर बाकीचे आयटम सगळे करपाक शकतात. सगळे आतां जर पळयत जाल्यार सगळे प्रत्येक 2 चुट्टे मागीर भायर आयले पळय. हय. एक कडेन खंय तरी 2 आयले जाल्यार चुकले. मागीर ते खंय तरी कमी आहा जाल्यार चुकले. तशें आसता. सगळ्या कडल्यान सारखे येवपाक जाय. हय. मागीर हे जे आसा न्ही ते आमी फक्त अशें खेचून घेवपाचे. एकदा बँड जाता ती चुटकी मातशें जर हात लायले जाल्यार व्यवस्थीत. जाय तशी फुड्स 1.5 किलो फुड्स तुमी घालूं शकता. तुमी बरें हेवी डेकोरेशनाकूय दवरपाक शकता. आनी हे मागीर एक्स्ट्रा आसा ते कट करून मागीर हे कट करून उडोवपाचे मागीर. तुम्ही हे आता हे करता आता आमी हे असली डेकोरेशनां करता किंवा आनी कितें करता हय. ते तुमी आनी थोड्या वर्सांनी खंय पळोवपाक सोदता म्हणल्यार फुडें वयचे हे डिझायन. हे ऑलरेडी ताका इंटरनॅशनल लेवलाचेर पावले. जेन्ना पावयले जेन्ना G20 केले तेन्ना ते पावले आनी TEDx इव्हेंटाक केले तेन्ना पावले. पूण भुरग्याचे कडल्यान कशें अपेक्षीत आसा की बारीक बारीक डेकोरेशन्स. आमी बर्थडे म्हणले जाल्यार 4-5 हजार आमी बर्थडे डेकोरेशनाक काडटात. ते थंयचे डेकोरेशन जे आसा ते स्वताचे जिंचे माड आसा तिणी तरी आपल्या करचे अशें अपेक्षीत आसा. आणि फक्त माडा कडेन न रावता बाकीचे केळीची पानां आसतली. आमी केळ सुद्दां कशें आसा न्ही घड कापलो की मागीर ते केळीचे काय उपयोग जाता. तेजे सुद्दां कितें कितें करपाक जाता. तेजे दोणे करपाक जाता, द्रोण करपाक जाता. तेजे मागीर तेजे आतां
फूड पॅकेजींग आसा न्ही, हांव आतां दुसरी स्टेप म्हजी आसतली ती तें. केळीच्या पानार घातलेलें तें जेवण आसा न्ही, ताका वेगळो टेस्ट आसता, पळयला तुमी आसतलो. केळीच्या पानार जेवता आमी तेन्ना तसो वेगळो टेस्ट आसा. तसो आमी मुंबय बी आमी जर पळयत जाल्यार ते डब्यांनी जेवण पावयता, त्या जाग्यार आमी अशें पावयता. केळीच्या पानांनी घालून अशें हें सुद्दां यूज करून तातूंत भितर केळीची पानां घातली असली, हय. आणि तितून फूड पॅकेजींग बी अशें केलें जाल्यार सुद्दां एक बरो हें येवपाक शकता म्हाका दिसता. सर आमकां खूब बरें दिसलें तुमचे कडेन उलोवन, तुमकां मेळोन, आनी अपेक्षा करता की आतांच्या जनरेशनान तरी हे सगळे फुडें व्हरचें. हय.